नमस्कार। हांव तुमच्या सगळ्या पत्रकार भावांचे स्वागत करता। ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक मुद्दाम अशें कारण की तुमकांय प्रेस भावांक खबर आसतली की काल पेडण्याचो आमदार प्रवीण आर्लेकर हाणें काल एक प्रेस एड्रेस केली आनी त्या प्रेसीच्या माध्यमांतसून तो एका विशयार उलयलो। तो म्हटल्यार जेमिस टॅक्सी कावंटर ऑन मोपा एअरपोर्ट ह्या विशया संदर्भात ताणें खुलासो केलो की हो जो कावंटर जो आसा हो कावंटर ताणें म्हटलो की हो म्हाजो आनी ताणें म्हाज्या नांवाचो उच्चार केलो। म्हणूनच ही आयज तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स तुमची आपयल्या की ह्या माध्यमांतसून लोकां फुडें सत्य कितें येवचें आनी जी खरी गोश्ट आसा ती लोकांक कळची आनी लोकांची दिशाभूल जावची न्हू म्हणून हांवें तुमकां मुद्दाम प्रेसीक आपयल्लें आसा। अशें तुमकां म्हटलें की हो जेमिस टॅक्सी कावंटर मोपा एअरपोर्ट हेचेर आमदार उलयलो। म्हाका दिसता आमदाराची खंय तरी दिशाभूल जाल्लेली आसा आनी लोकांची दिशाभूल जावची न्हू म्हणून हांव जें कितें सत्य आसा तें तुमच्या माध्यमांतसून म्हज्या सगळ्या तमाम पेडणेकार भावांच्या वांगडा येवचें म्हणून हांवें ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली की मोपा एअरपोर्ट स्टार्ट जाल्या नंतर हो जो कावंटर जो आसा जेमिस कावंटर टॅक्सी कावंटर जो सरकारान लोकल टॅक्सीकारांक खंय तरी वेवसाय मेळचो म्हणून दिल्लो आनी ह्या कावंटराचें उद्घाटन सुद्दां ह्याच आमदारान केल्लेलें हें तुमकांय खबर आसतली, बरोबर? तुमकांय खबर आसतली। जेन्ना त्या टायमाचेर आमी सगळे हांगा तर ब्लू टॅक्सी कावंटर मेळोंक जाय म्हणून प्रयत्न करताले त्या टायमाचेर ताका खंय तरी पर्सनल वेळ लागतलो म्हणून त्या टायमाचेर टॅक्सी आसल्या भावांची वेवस्था जावची म्हणून खंय तरी ताकून एक कावंटर दिवचो लोकलांक अशी जी सुविधा त्या सरकारान ताणें केल्ली आनी ह्याच आपल्या प्रयत्न जाल्लेली आनी ह्याच आमदारान हो टॅक्सी कावंटर हो थंय उद्घाटन करून लोकांक आमच्या वेवस्था करपाक एक संद दिल्ली हें तुमकांय खबर आसा। आतां हो आमदार म्हणटा तो कावंटर म्हाजो म्हणटा। म्हाका सांग ज्या टायमार हो कावंटर ह्यान उद्घाटन केल्लो आनी ताणें सांगलेलें की ह्या कावंटर आमचे स्थानीक लोक पोट भरतले धंदो करतले जाल्यार तो कावंटर म्हाजो कसो जावं शकता हो एक प्रश्न निर्माण जाता तातूंत। दुसरी गोश्ट ह्याच आमदार तेन्ना सांगलेलें की हो कावंटर जेन्ना आमकां दिल्लो पळय तेन्ना हो कावंटर जरी आमकां दिलो लोकलांक म्हणून तरी ती चलयता GMR कंपनी। ही कंपनी प्रायवेट कंपनी आनी तो कावंटर जर लोकांक दितलो जाल्यार तांकां थंय कावंटर घेवपाक एक डिपॉझीट फी भरची पडटा। ती डिपॉझीट फी आसली 35 lakhs जे थंय पयलीं पयशे भरचे पडटा। आतां त्या टायमाचेर ह्या आमच्या भावांक जेन्ना टॅक्सी भावांक जेन्ना गाडयो आसलेल्यो तो जर कावंटर घेतलो जाल्यार ते पयशे भरपाक इतले तेन्ना नासलेले तेन्ना हे आमदार आनी टॅक्सी भावांक सांगलें की भाई थोडी आमकां तूं मदत कर। म्हजो स्वभाव सदांच आसता की जर खंय कोणाचें बरें काम जाता आनी जर आपल्या कडेन शक्य आसा जाल्यार कोणाक ती मदत करची हो उद्देशान हांव सदांच काम करता। आनी त्या टायमार ह्या आमदारान म्हाका सांगलें की तुशिराज ह्या भावांक कावंटर मेळटा आनी थंय ताका GMRाक पयशे भरचे पडटा सो तांकां थोडी तुवें हेल्प कर जाता फायनान्शियली म्हणून हांवें आमदाराच्या ह्या उतराचेर मान दवरून त्या भुरग्यांक तेन्ना हांवें थोडोसो फायनान्शियली हेल्प केल्लो जेणे करून तांकां तो कावंटर तेन्ना मेळचो तांच्यो गाडयो आसल्यो तांचो तो वेवसाय चलचो आनी ते गाडयो घेवन चलयताले। तुमी कालूय मुद्दाम पयली आसतली बायट ती जेन्ना आमदार स्वताक म्हणटा जर तो कावंटर म्हाजो आनी तो स्वता सांगता की थंय 200 भुरगे लोकल थंय खंय पोट भरता 200 भुरगे थंय पोट भरून जर काम करता वा तो धंदो करता जाल्यार तो कावंटर म्हाजो जावंक शकता, बरोबर काय? हो एक प्रश्न निर्माण जाता। म्हणून हांव ह्या माध्यमांतसून म्हणजे सगळ्या टॅक्सीकार भावांक अशी खबर आसाच सगळ्यांकूय की म्हाज्या स्वभावा प्रमाणे त्या टायमाचेर फक्त तांकां एक हेल्प केल्लो तो कावंटर फायनान्शियल हेल्प केल्लो आनी थंय जो वेवसाय आसा ते टॅक्सी भाव तेच करताले त्या टायमाचेर तेच भुरगे थंय कामाक आसताले आनी तेच काम चलयताले तातूंत म्हाजो कसल्याच तरेचो म्हजो आनी थंय म्हाजो वेगळो हस्तक्षेप नासलो किंवा म्हाजे थंय आनी कसलो प्रपंच नासलेलो। आतां जरी इतलें समज आसून सुद्दां जर समजा आमदार जर म्हणटा की तो कावंटर म्हाजो जाल्यार हांव तुमकां ह्या माध्यमांतल्यान लोकांक सांगूंक सोदता की म्हाजे जे कोण सद्या टॅक्सी भाव पेडण्याचे आयज जे खंय तांकां जे कावंटर मेळना म्हणून आयज जे त्रासान आसा तांकां खुलें आव्हान करता की जर समजा तो कावंटर जर म्हाजो जर तो आमदार जर म्हणटा जाल्यार मागीर सगळ्या टॅक्सी म्हणजे पूर्ण आव्हान आसा की तेंच्यांनी थंय येवचें आनी त्या कावंटरा वचून
फ्री धंदो करचो, कसल्याच तरेचे कोणाक 1 रुपया न दिता. जर समजा तो आमदार जर म्हणटा आनी तो पेपर दाखयतालो की कावंटर तो म्हाजो मालकीचो म्हणून, जाल्यार म्हाज्या टॅक्सीकार भावांक आव्हान आसा की तेंच्यांनी थंय मोपाट त्या कावंटराक येवचें. हांवूय जर थंय येता तो कावंटर खंय आसा तो पळोवया आनी त्या कावंटरार म्हाज्या सगळ्या भावांनी आपलो वेवसाय जो आसा तो फ्री ऑफ कॉस्ट करचो. कसल्याच तरेचे कोणाक शुल्क दिवचेंय न्हू आनी कोणाक पयशे दिवचे न्हू. तेन्ना मागीर कळटलें हेचो खरो मालक कोण आसा, हेच्या पासून कोण आहा ते सगळ्या लोकांक कळटलें. पिशे बाबू आनी एक तेणी काल एक एफिडेविट कितें तरी दाखयलें आमकां, हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? तातूंत तुमचे एक फोटो दिसता. पळय, तुकाय खबर आसा जेन्ना हांव खंय तरी कोणाक एक फायनान्शियली हेल्प करता आनी तो वेवसाय करता जाल्यार खंय तरी कागदपत्र करचो पडटा. हांवें तांकां लाखांनी तेन्ना पयशे भरपाक दिले म्हूण सांगलाय. ती सादी एमावंट न्हू. आतां बारीक खंय तरी कार्यक्रमाक दवरचे दिता ते आमी दितात हाडून. आनी हो जो हांवें तांकां हेल्प केल्लो इट वॉज फॉर अ बिजनस पर्पज. सो तेन्ना खंय तरी कागद करचो पडटा की बाय फाल्यां सकाळी जर समजा तुमचो कावंटर बरो चल्लो जाल्यार म्हजे कितें दिल्या पयशे ते मागीर रिटर्न करचे. आनी आतां पळय तें सांगता की तेंच्यांनी त्या भुरग्यांनी नंतर सादारण एका वर्षभरा उपरांत तेंचो धंदो एक चल्ल्या उपरांत जे तांकां कितें एमावंट तांकां दिल्ली आहे तेंच्यांनी म्हाजी एमावंट रिटर्नय केली आनी तसो कागदपत्र तांकां करून दिल्लो आसा. हेचो अर्थ की हे सादारण वर्षभरा पयलींच घडलें. सो जो कागद तो दाखयता ताचो काय एक्चुअली व्हॅल्यूच ना. आनी तांकां जो कितें हांवें हेल्प त्या टायमार केल्लो म्हाज्या भुरग्यांक तोय तेंच्यांनी म्हाका परत केलो तेंचो कावंटर बरो जाल्या नंतर. सो आतां तो कावंटर सगळ्या त्या भुरग्यां कडेन कोणा कडेन तेंचे कडेन आसा. आनी जर तरी आमदार जर दिसता की तो कावंटर म्हाजो आहा जाल्यार म्हाजें तूं सांगलाय तुका म्हाज्या भुरग्यांनी थंय येवचें आनी धंदो फ्री करचो तशें.